आवय गे आनीक सोसूंक जायना ना जायना आंग फोडफोडटा तकली जोड जाल्या जोर येता गाय दिसता आवय गे भूक लागल्या म्हजी जीब सुकल्या वय म्हजी जीब आशेता एका थेंब्याच्या उदकाक ना ते कांयच दिनात म्हाका म्हज्याच कोपलाचें रगत म्हज्या तोंडान देंवता आवय गे माय तांकां मातूय काकलूत ना मातूय मनीस पडना जायना गे सोसूंक चलपाक जायना उबो रावंक जायना आवय गे कसले मनीस सायबा दारून काळजाचे मातूय तांकां म्हजें चुरचुरें दिसना पाय म्हजो कसलो गुन्यांव हांवें कितें वायट केलां जाता जाल्यार पाय हें सगळें पयस कर भिरांत दिसता म्हाका सगळ्यांनी म्हाका सांडलो खंय गेलो सगळो लोक म्हज्या बशेन जियेल्ले वय म्हाका सगळ्यांनी सांडलो कळना म्हाका सगळ्यांक हांवें बरें केल्लें जेवण खाण पिवंक सगळ्यांक दिल्लें पूण तांणीच म्हजो विस्वासघात केलो आवय गे वो लोक बोदमास वो लोक विसरलो कोण म्हाका पावतलो ह्या आकांताच्या वेळार डॅडी डॅडी खंय आसाय तूं तुजी म्हाका गरज ह्या आकांताच्या वेळार डॅडी म्हज्या काळजान भिरांत आयल्या ते म्हाका खांब्याक बांदतले म्हजे जेर बोंड मारतले डॅडी पळय आयले ते म्हाका व्हरूंक ते म्हाका वतात दुखलतात आवय गे आनीक म्हज्यान सोसूंक जायना माय खंय आसा गे माय भुरगेपणार तकली फोडटा तेन्ना जोर येता तेन्ना माथ्यार उदकाच्यो गडयो घालताली गे माय तांणी म्हज्या माथ्यार आतां खांट्यांचो कुरीस घातला तकली फोडटा रगत व्हांवता पांयच्या शॉपार पांयांक फियो तोपत जाल्यार तूं धांवून येताली गे माय आतां कोण म्हाका पावतलो डॅडी तांणी म्हाका बांदलो आवयस आवय म्हाका मारतात म्हजे जेरबोंड मारतात फाट म्हजी फोडली काडल्यो म्हज्यो काती बेब्याक सोलता ते भाशेन ताणें म्हाका सोरलो ना जायना आनीक म्हजे लागीं जायना जीव दिल्यार बरो दिसता काय बरी म्हजी सपनां आसलीं जिवितान कितें तरी करूंक सोदतालो सगल्यांक बरें करून हो संवसार बदलूंक सोदतालो आतां म्हजें जिवीत कितें ही सारकी एक ट्रेजेडी कित्याक म्हूण हांवें जिवंक जाय कोणा खातीर हांवें जिवोवचें सगल्यांनी म्हाका सांडलो एक सुरो सोसून हांव मरता आवयस तांणी केली भाजी म्हज्या कुडीची कसले सायबा हे सैनीक कोणे गाय चिंतलें असलें मरण म्हाका कित्याक गाय असलें मरण डॅडी ते म्हाका व्हडून वतात म्हजे लागीं उबो रावंक जायना माय गे माय हांव जाणा गे तुजें दूख तूं लागींच आसाय म्हूण जाणा तुजें ओगेपण तुजें दूख हांव समजून घेता तुजें चिंतल्यार म्हजें काळीज रडटा आवय ना जावचो ना हे देवळो कुरीस ना जावचो ना म्हजे लागीं व्हरूंक जावचो ना हांव ओसूक जाला म्हजे लागीं चलोंक जायना आवय गे कोणी म्हाका उदक दियात प्लीज इल्लेशें उदक तहान लागल्या आवय डॅडी तांणी घातलो म्हज्या खांदार कुरीस कितलो जोड म्हाका गूं येता पोट्टा गाय दिसता डॅडी कितलो जोड पोट्टा गाय दिसता आवय हांव पडलो म्हाका समजना कितें जाता पळय सगलो संवसार गुंता गाय दिसता जिवीत जोड जाला डॅडी म्हजो उगडास कर कसल्या दोंगरांत तांणी म्हाका हाडला सगळींच मेलेल्यांची आडां कशीं दिसतात आवय डॅडी म्हजे हात पिंजले आडां मोडलीं केद्या व्हडले किळे आवय गे येद्या व्हडले
म्हज्या हातांनी पायांनी रोंपले आवय. माय तुजो कुयदाद घे गे माई. बरे भाशेन राव. म्हजें चड चिंती नाकाय. तुजो कॅर घेवंक जो हांव आसा. हांव वयतां म्हज्या डॅडीशी. डॅडी म्हाका आपयता. डॅडी सगळें संपादलें. म्हजो ओतमो तुज्या हातान घालता. प्रितीच्या बाबा भयणानो, जेजून कोस्ट आनी दोगदोगे सोंसले तसले कोस्ट कोणेन सोसूंक ना ह्या संवसारान. जेजून उणेपण आनी खालतेपण सोंसले ते कोणेन सोसूंक ना ह्या संवसारान. जेजून लॉज अणभवल्या ती कोणेंच अणभवंक ना. तरी आसतना जेजून निराशी जावन जीव दिवंक ना. आमच्या जिवितान जायते निराशीपण येता. जायते पावटी आमचोच लोक, आमचीच फामील, आमचेच इश्ट आमकां सोडून घालतात. आमकां सांगत दिनात, आमकां आदार दिनात. आमकां उणेपण आनी खालतेपण भोगचें पडटा. आमच्या जिवितांत असलो वेळ येत जाल्यार जेजूचेर आमचे दोळे दवरून जेजूची गोठाय आनी प्रेरण आमी घेवन जीव दिवपाची सोयतानाची चिंतना सोडुया. जेजूची कल्पना मोतीन दवरुया. हांव फादर नेल्सन लोबो हो म्हजो कोरेजमाचो नियाळ तिसरो भाग. जी आमची बाबा भयणां कश्टावतात, दुखांत आसात, डिप्रेशनान आसात, वो संवसार जोड तांकां जाला, फामिलीन तांकां सोडल्यांत, इश्टां काजनांनी आदार दिवच्या बदलेक तांच्यो खबरो केल्यात, तांचे पासत हो नियाळ हांव भेटयतां. मोगाच्यानो, रोडटेल्यांनो, निराशी जावची न्हय. जेजू तुमचे भाशेन कश्टावलो आनी रोडलो. होच जेजू तुजें दूख, तुजें एकसूरपण आनी उणेपण समजता. तोच जावं दी तुजें बोळ. तोच जावं दी तुजो धीर, आदार आनी बरबोसो. देव बरें करूं. जिवितांतले वादोड मारता, वादोड मारता तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव, आदाराक पाव. दर्यार होडे हालता दोलता, तोशी संवसार म्हाका लयता. तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव, आदाराक पाव. जेन्ना कोस्तोक मोचीर येतात, मोचीर येतात तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव, आदाराक पाव. येमकोड मोचीर लोडाई मांडटा आनी म्हजी शक्ती देंवता. तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव, आदाराक पाव. म्हज्या माथ्यार गुन्यांव पडटा, गुन्यांव पडटा तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव, आदाराक पाव. म्हजे प्रय निर्फोळ जातात, म्हजे येसमेद म्हाका सोडटा. तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव, आदाराक पाव. तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव, आदाराक पाव.